शिगमो आमी सेलिब्रेट करतात हांगा मांद्र्यान. कितलीशींच वर्सां पळयताले आमी की सगळ्यांक आमकां पेडणे वयचें पडटलें आनी पेडणे शिगमो जातालो. जेन्ना आमदार जालो तेन्ना म्हाकाय दिसलें की आमचो कित्याक नाका मांद्रेकारांचो. तेका लागून मांद्रे आमी स्वता सुरवात केलो, म्हणजे इंडिपेंडंटली, विदाउट गव्हर्मेंट सपोर्ट. म्हणजे टुरिझम डिपार्टमेंटान कोण सपोर्ट करिल्ले आमी स्वता सुरवात केलो. 2 वर्सां आमी सुरवात केला आनी दुसऱ्या वर्सान मुद्दाम आमच्या काही म्हणजे फ्रेंड सर्कल वा काही मंत्र्यांक तांकां मुद्दाम इन्वायट केले. तेंच्यांनी पयल्या उपरांत ते सरप्रायज जाले मांद्र्यान येदो व्हडलो असो जावं शकता काय म्हणून शिगमो. सो ही खासियत आमची मांद्रेकारांची. आनी मांद्रेकार दाखोवन दितात, म्हणजे खंयची गोष्ट आसूं, म्हणजे कला क्षेत्रान वा नाल्यार इतर गोष्टी आसूं, मांद्रेकार कितें ते दाखोवन दितात, मोर्जेकार कितें ते दाखोवन दितात, हरमलकार कितें. म्हणजे प्रत्येक गांवांत एक एक कला आसा. आनी 9 गांव जे आसात आमचे केरयेच्यान विर्नोड्या सगळ्या गांवांनी एक एक स्पेशलिटी आहा आपापल्या हितून, आनी ती आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करतात. हांगासर आमकां कितें जाय तें. सो जी कला संस्कृती आमच्या मांद्रेकारांक मांद्र्या मतदारसंघान आसा ती आमकां खंय तरी सादर करूंक जाय, दाखोवंक जाय आसलें. ओ भायले कलाकार जे आसात आख्ख्या गोंयांत करतात ते आमकां हांगासर दाखोवपाक जाय. कित्याक आमचे ल्हान ल्हान भुरगीं आसात तांकां कळपाक जाय बाबा शिगमोत्सव म्हणजे कितें तें. पयलीं आमकां म्हापशा वयचें पडटालें, मागीर खंय तरी पेडणे येयलो, आयज मांद्र्या येयलो. मांद्र्या येयल्या उपरांत आमी चिंतलें की 3 दीस खंय तरी आमी शिगमोत्सव 1 दीस पयलीं कार्यक्रम दवरताले. पूण आतां अशें दिसलें की मोर्जेनूय मातसो आवाज जावपाचो, मोर्जेनूय शिगमोत्सवाचो एटमॉस्फियर जावपाचो. कित्याक खूब म्हणजे मोर्जेकारांची खूब कंप्लेंट जाल्ली की मोर्जेन कांयच जायना म्हणून. सो मोर्जेन कांय जायना म्हणून 3 दीस हांगासर तुमचो कार्यक्रम जाला. आयज ही सुरवात, आयज परत एक स्वागत करता, अभिनंदन करता. तशेंच आदरणीय अशे व्यासपीठ आसा विठ्ठल रुक्मिणी जशी उभी आसा तशीच आमच्या समोर, आमच्या मुखार गेले 4 वर्सां विठ्ठल रुक्मिणीच्या रूपान आमकां जीत भाई तशेंच तांचे सौभाग्यवती सिद्धी भाभी ही उभी आसा. गेली 4 वर्सां जो कार्यक्रम तेणी नियोजन केलो, तो पूर्ण गांवा खातीर आनी लोकां खातीर कशें व्यासपीठ मेळचें, कलाकारां खातीर कशें व्यासपीठ मेळचें हेचें आयोजन तेणी 4 वर्सां केल्लें आसा. आनी तेचे आयज जे शिगमो उत्सव 2026 ह्या मोरजाई गांवासून सुरू जाता. पयलीं 1-2 दीस कार्यक्रम आसलो, हळू म्हणटा आज 4 दीस कार्यक्रम वयतात. 2026 हे 4 दीस कार्यक्रम तुमच्या खातीर घडून हाडले.